नमस्कार. आम्ही असा तो बेतोड्या पंचायतीन आणि धुमेमळ या गावात हो जो कचरा प्रकल्प हांगासर बांधलेलो आसा. 2 वर्सां जाली आमी हो कचरा प्रकल्प सुरू जावचो अशें म्हणून पंचायती कडेन मागणी करीत आसा, पूण हांगासर आयज पर्यंत हो प्रकल्प सुरू जाता आसतना आमकां दिश्टी पडना. कारण हांगासर कचरो जो आसा, हो कचरो हांगासर वाडत आसा, लोकवस्ती वाडत आसा आणि ताका लागूनच आमी ग्रामपंचायती कडेन मागणी केल्ली की हांगासर एक कचरा प्रकल्प जावचो म्हणून पंचायती. ते प्रमाणे कचरा प्रकल्प जाल्लो आसा. पूण अशें दिसता की हे कचरा प्रकल्पाक खंयच म्हूर्त मेळना काय अशें आमकां दिसपाक लागला आतां. ताका लागून हेजेर जे पयशे खर्च केल्ले आसा गव्हर्नमेंटान 50 लाख, तेच प्रमाणे पंचायतीच्यानूय एक 15 ते 16 लाख थंय खर्च केल्लो आसा. तेन्ना हे जवळ जवळ 67 लाख सुमार जे खर्च केल्ले आसा ते हांगा खंय तरी उदकान वयता अशें आमकां दिसता. ताका लागून सरकारा कडेन आनी आमचे सीएमा कडेन आमची मागणी आसा की जाता तितले बेगीन हो कचरा प्रकल्प हांगा सुरू करून हांगासर सुरू करून हो आमच्या पंचायतीन हांगासर खंय ना खंय तरी एक हांगासर कचरा प्रकल्पाची हांगासर हे करून दिवचें आमकां म्हणून. दत्तगड बेतोडा हांगा जे बेतोडा पंचायतीन एक 50 लाख पेक्षा अधिक रुपये खर्च करून बांधलेलो जो कचरा प्रोजेक्ट आसा तो गेली 2 वर्सां जाली अजून सुरू करपाक पंचायतीक म्हूर्त सापडलेलो ना. दुसरें म्हटल्यार हांगा कचऱ्याचो प्रश्न आतां गंभीर जाल्लो आसा. दत्तगड भागान जर नजर मारीत जाल्यार रस्त्याचे सायडीन प्लास्टिकाचो कचरो भरलेलो दिसून येता. सरकाराच्या पयशांचो वापर केलो, पूण जो कचऱ्याची विल्हेवाट लावपाचो प्रोसेस आसा तो करपाक स्थानीक पंचायतीक अपयश येयल्लें अशें स्थानीक लोकांचें म्हणणें आसा. सो हो कचरा प्रोजेक्ट बेगीच्या बेगीन सुरू करचो अशी मागणी आसा, पूण स्थानीक लोकांनी ह्या प्रकल्पाक विरोध केलो आसा. मेन म्हणजे प्रकल्पाचें काम 90% जाले नंतर स्थानीक लोकांनी ह्या प्रकल्पाक विरोध केल्लो आसा. पूण आतां सद्याक जो प्रकल्प आसा तो सुरू करपाक आतां गेली 1 वर्स जालें पंचायत सुरू करपाचें आश्वासन दीत आसा, पूण प्रोजेक्ट अजून सुरू जायना. सो मुख्यमंत्र्यान हेजेर लक्ष घालपाची मागणी स्थानीक लोक करीत आसा. बेतोडेच्यान द वॉयस खातीर स्वप्नीश च्यारी.